इलेक्शन जायले 7 तारखेर आमी इलेक्शन्स आसा. आमचे सगळे केडर सगळ्यांकडे वोट्स मागपाचे आमी हातूनच आमी बुथा बुथारी भोंवतात आनी लास्टाक राजकारण म्हणटा ते वोट्स मागपाचेच आनी वोट सपोर्ट करपाचेच आसता. सो हांवूय सगळ्यांक मेळटा, एक्स एमएलएज जावं एक्स काउन्सिलर्स जावं सगळ्यांक मेळ्ळा आनी वी आर रिक्वेस्टिंग देम. आज नरेंद्र मोदीजी सगळ्याकडे देशभरान बरें काम करतात. तांचे स्वप्न विकसीत भारता खातीर जे आसा ते पूर्ण करपा खातीर सगळ्यांचो आदार जाय. आज आमी जेन्ना 400 पार म्हणटा तेन्ना हे सगळे लोकांच्या कॉन्ट्रिब्युशनान जावपा जाय. आनी आज आमी जरी अशें आसा की आज आमी साऊथ गोवा इजिली आमी हो सीट जिखता, तरी सुद्दां जितले एडिशन आमकां जातले, जितले सपोर्ट आमकां मेळटलो तितलोच आमकां मोदीजी खातीर हाडपाक जाय. कित्याक आज आमी सगळ्या पळयता की देशभरान आज कितें चालू आसा आनी जे स्वप्न आज आमचो प्रायम मिनिस्टर पळयता आनी सगळ्यात महत्वाचे म्हणटा सगळ्या घटकांक घेवन जेन्ना आमी फुडें वचपाचो हें करता तेन्ना म्हाका दिसता त्या विजनाक सपोर्ट करप. सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास आनी बाकीच्यो गोष्टी ज्यो आसा ते सगळे जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना सगळ्यांक बरोबर घेवन गेले जाल्यार म्हाका दिसता विकसीत भारत जावपा खातीर आमचें स्वप्न पूर्ण जावपा खातीर आमकां मदत जातली. आनी त्या अंतर्गत हांव सगळ्या कडेन मेळत आसा. हांव सगळे एक्स काउन्सिलर्स, एक्स चेअरपर्सन, आमचो एक्स एमएलएज तांकां सगळ्यांक मेळ्ळा आनी हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की मोदीजीच्या विजनाक तुमी सपोर्ट करचें म्हणून. दाजीबाब खंय तरी 2 वरां तुमची मिटींग जाली. वॉट वॉज द रिएक्शन फ्रॉम द अदर सायड, म्हणजे येस ऑर एनी इंटरेस्ट? सी आमी वी आर रिक्वेस्टिंग एवरीबडी टू सपोर्ट नरेंद्रजी मोदी. आज आमकां जाय म्हणटा तो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आनी त्या खातीर आज देशा खातीर हो सपोर्ट जाय. हो पळय जरी आमी रायवल असले आमी आज चिंतता ते राष्ट्रा खातीर चिंतता. आज राष्ट्र वयर सरपा जाय सगळ्यांनी. म्हणजे हे इलेक्शन जे आसता ते नॅशनलाचें इलेक्शन आसा. हे पर्टिक्युलर गोंयचें इलेक्शन नाजाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचें इलेक्शन ना. आनी जेन्ना राष्ट्राचें चिंतता आज सगळो राष्ट्र आमचो इतलो वयल्या पावण्यार पावला ताका आनी वयर करपाचो, ताका विश्वगुरू करपाचो जे स्वप्न आमचो प्रायम मिनिस्टर बाळगिता ते बाळगुपा खातीर प्रत्येक जाणान आपलो इन्वॉल्वमेंट भितर दाखोवचो. लास्टाक देश आमचो न्ही, सगळ्यांचो देश, म्हजो एकट्याचो देश न्ही, नाजाल्यार बीजेपीचो एकट्याचो देश न्ही, हो देश सगळ्यांचो. त्या खातीर सगळ्यांक घेवन आमी फुडें वचपाक सोदता आनी त्या अंतर्गतूच आमी सगळ्यांक मेळटा. टू एवरी कॅम्प आमकां काँग्रेस, वी आर नॉट सीइंग हिम एज अ काँग्रेस. एका टायमार तो भारतीय जनता पार्टीचोय कार्यकर्तो आशिल्लो, पण आमी ते न चिंतता पॉलिटिकल डिफरन्सीस आमी सायडीन दवरल्या. आनी ह्यो आजूच न्ही, तुमी जाणा की जेन्ना हांव निवडून आयलो तेन्ना पासून हांवें ड्यू क्रेडीट कोणाक दिवपा जाय तें दिलां. हांवें कोणाच कडेन एनिमिटी म्हणटा ती करूं ना. कित्याक आमचे पक्षाचे जे धोरण आसा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या धोरणाचेर आमी वतात. आमी बेश्टे उलोवपाक जाय म्हणून उलयना. आनी सगळ्यांक काल पासून म्हजी इंटरव्यू जाली नाल्यार 2 म्हयन्या पयलीं इंटरव्यू तेन्नाय बी हांव सगळ्यांक सांगता एवरीबडी हॅज टू कॉन्ट्रिब्यूट टू द डेव्हलपमेंट. सगळ्यांक कॉन्ट्रिब्यूट करपाक जाय म्हणून. इलेक्शन जेन्ना येतलें तेन्ना आमी इलेक्शना कडेन झगडया. पूण आज जेन्ना एक राष्ट्राचो एक हें येता, आज तुम्ही पळयलें की प्रत्येक गोष्ट तुम्ही पळया की आज नरेंद्र मोदीजीन इतली ट्रान्सपरंट दवरल्या की आज सगळेच लोक आज भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करपाक रेडी जाले. काल आमचे कडेन एक ग्रुप आयलो जो 250-300 भुरग्यांचो यूथ. हे सगळे कित्याक येता की आज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर सगळ्यांकडे आज उलोवन तांचो विश्वास जिखिल्लो आसा. आनी खंयच कोण भायर उरचो न्ही. ह्या डेव्हलपमेंटाच्या प्रोसेसान आमी विश्वगुरू जावपाच्या प्रोसेसान कोणूच भायर उरचो न्ही. त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करता, येवप ना येवप हें तांचें डिपेंड आसा. पूण आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आज गरज आसा. आज आमचे राष्ट्राक विश्वगुरू जे करपाचें स्वप्न आमचो प्रायम मिनिस्टर बाळगिता आनी त्या दिशेन तो जे काम करता, ज्या अर्थान तो सगळ्यांक फुडें घेवन वता तेन्ना सगळ्यांनी येवचें अशें आमचें अपील आसा. कितें सांगलें तेमी जॉयन बी जाता तशें आमी कांय ताका सांगूंकय ना. आमची बाजू आमी मांडून आयल्या बाबा देशान आज कितें चल्लां, देश खंय आशिल्लो आज खंय पावला, आज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कितलो जाला, आज लोकांचो डेव्हलपमेंट कितलो जाला, आज गरिबी रेशेचे वयर लोक कितले आयल्या, इतल्यो स्किम्स जाल्या, रस्ते जाल्या, बाकीच्यो गोष्टी जाल्या, एअरपोर्ट्स जाल्या, परत प्रत्येक कडेन आमी पळयतात की कॉलेजीस जाल्या, एम्स कितल्यो नव्यो वाडल्या. अशे खुबशे गोष्टी जे आमकां आमच्या प्रधानमंत्रीन 10 वर्सांनी केल्या. पयलींची 50-60 वर्सां आनी आतांची 10 वर्सां हाजे भितर आमी डिफरन्स सगळ्यांक दाखयला. आमचो सगळ्याच इलेक्शनाचें कशें आसता की रिपोर्ट कार्ड सगळे लोक पळयतात आनी जेन्ना 60 वर्साचो रिपोर्ट कार्ड पळयता आनी 10 वर्साचो रिपोर्ट कार्ड पळयता तेन्ना लोकांक सांगची पडना चड. आज इतलें काम आज देशान जालां आनी आज जगभर जो आमचो एक मान वाडला हें म्हाका दिसता सगळ्यांक मोठी गोष्ट आज आमच्या प्रायम मिनिस्टरान केल्या. आनी त्या खातीर सगळ्यांनी म्हाका दिसता
आमी जात पात धर्म आमी कोण पळयना आनी आमी खंयचीच गोष्ट पळयनासतना तो हाजो मनीस तो ताजो मनीस तो ऑपोजिशन आमी पयलींय करूना. तुमकांय खबर आसा फर्स्ट टायम आमची म्युन्सिपालिटी पासून 25 कावन्सिलर आज एकठांय आसा. ऑपोजिशन म्हणटा ते आमी दवरूंकूच ना. आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर सदांच म्हणटा जेन्ना विकासाची गोष्ट येता तेन्ना सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय. जेन्ना भारत देशाची हें येता तेन्ना सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय आनी त्या खातीर आमी सगळ्यां कडेन अपील करता की जाता तितले तुमी मोठ्या संख्येन आज जे आमचे प्रायम मिनिस्टर काम करता ताजे हात घट करपाची गरज आसा. आज जगभर ताका एक सगळ्यांत व्हडलो लिडर असो मानता. जेन्ना जग आमच्या लिडराक येदो व्हडलो मानता तेन्ना आमचे काम आसा की ताजे हात बळकट करपाचे आनी ते बळकट करपा खातीर आमी प्रत्येक जाणा कडेन आमचे कितेंय डिफरन्सीस आसूं आमी तांचे कडेन वता तांकां एक्सप्लेन करता आनी म्हाका दिसता ह्या फाटी जे आमी 400 पार म्हणटा ते खऱ्या अर्थान 400 पार करपा खातीर आमचो सगळो कॅडर लागला. आज सगळे आमच्या वाड्या वाड्यांनी बुतांनी कामां म्हणजे पयलीं पसून चालू आशिल्ली ताका आनी गती लागल्या आनी हे सगळें पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता की हाजेय फुडें खुबशे लोक आमचे बरोबर येवचे आनी जे देशा खातीर आमी सगळेच वावर करतात तो वावर आनी नेटान जोडून आमी बेगींतल्या बेगीन तो विश्वगुरू करचो. मीटिंग फॉर द फर्स्ट टायम हांव प्रत्येक गोष्टी खंय कितें म्हाका गरज पडली हांवें म्हज्या इंटरव्यू हांवें सांगला की आमकां वास्कोचो विकास करपाक जाय. वास्को 15-20 वर्सां फाटीं पडला आनी हें कित्या खातीर जालां की आपसात झगड्यो आपसात ऑब्जेक्शनां कोण हो ताका कन्सल्ट करना ताका कन्सल्ट करना ऑब्जेक्शनां. सो आमी सगळ्यां कडेन अपील केलो स्टार्टिंगेकूच की सगळे आमी एकठांय जावया म्हणून आनी हांव सगळ्यां कडेन खूब हॅपी हांव कित्याक सगळ्या जाणांनी म्हाका फूल सपोर्ट दिलो. तो एक्स MLA जावं नाल्यार एक्स चेअरपर्सन जावं कोणी भायले जावं कोण ऑपोजिशन आशिल्ले जावं सगळ्यांनी आनी त्या खातीर आज जी उदरगत आज आमकां वास्को दिसता ती सगळी इज अ जॉयंट एफर्ट. म्हाका दिसता आमचे सरकार आमचे फाटी सदांच आसा पयशांच्या बाबतींत जावं फायनान्शियल हें जावं मॉरल सपोर्ट जावं आमकां दीत आसता आनी सगळें वास्कोन बरें जायत आसा सध्या. सर तुमकां जर सपोज एक्सटेंड सपोर्ट जर एक्सटेंड केलो जाल्यार वास्को खातीर कितके बरें जातलें? ना आमकां कोणें सपोर्ट एक्सटेंड केलो जाल्यार आमकां सदांच बरें दिसता. इलेक्शनाचे दीस आसा आनी कोणूय सपोज आनी ज्या पावंड्याचेर आज कालूस आसा ताजे लोक ताजे बरोबर आसा सो ते आमकां मेळत जाल्यार नॅचरली आमकांय बरें दिसतलें आनी आमकां मेन बरें दिसतलें की राष्ट्रा खातीर सगळे एकठांय आयले एक नेशन बिल्डिंगा खातीर सगळे एकठांय आयले की जी आज गरज आसा. आज पॉलिटिकल डिफरन्सीस सायडीन दवरपाक जेन्ना मागीर येतले तेन्ना वी वील सी पूण आज जेन्ना राष्ट्रा खातीर आमी सगळे भायर सरल्या तेन्ना वी हॅव टू सपोर्ट नरेंद्र मोदी. एक्स्ट्रीम रेअर केस सपोज कालू सरमादा जॉईन्स द BJP फ्रॉम वास्को यू सी इट एज अ थ्रेट ऑर डेव्हलपमेंट? नो आमी खंयचोच थ्रेट हांव केन्नाच धरना. हांव जाल्यार हेंच करपा नाशिल्लो. इट इज नॉट अ थ्रेट इट इज नथींग. वी आर ऑल वर्किंग टुवर्ड्स वन गोल. आमी सगळे भारत वो विश्वगुरू जावचे हे स्वप्ना खातीर आमी झगडटात. तातूंत भितर म्हजो फाल्यां कितें जातलें हू हॅज सीन टुमॉरो? नोबडी हॅज सीन टुमॉरो. सो आज जे आमचो प्रायम मिनिस्टर काम करता ताका सगळ्यांचे कर्तव्य आसा वी शूड गिव हिम फूल सपोर्ट आनी त्या खातीर वी वील गो टू एनी एक्सटेंट वी वील गेट ऑन बोर्ड पीपल हू आर रेडी टू सपोर्ट नरेंद्र मोदीजीज विजन. आनी म्हाका दिसता हातूंत वायट कांय ना. आज देशा खातीर कोणूय सपोज करता वी शूड बी वेलकम आनी आमचे लोक तर वी वील वेलकम एनीबडी हू कम्स विथ ओपन आर्म्स म्हणटा तशें.